हाय एवरीवन, हाव आर यू ऑल. आयज हांव तुमकां दाखयतलें की दिलेले बर्थडेक रिटर्न गिफ्ट स्कुलान कितें दिलें तें. सो ही बॅगां आमी घेतली चेडवांक खातीर आनी कार्स हॉट व्हिल्सच्यो फॉर बॉयज आनी ते भायर ए पेन्सील रबर रुलराचें एक पावच आनी एक हें टिनटीन घेतलेलें बरें दिसलें म्हणून आनी मागीर चॉकलेट कुकीज आनी माजा. सो हें सगळें पॅकींग जाले उपरांत आमी सकाळीं ताका हो केक घेतलो आनी स्कुलान पावयलें. तेज्या फाटल्यान हांवें हें स्टार्ट केलें पॅकींग करपाचें. सो हें सगलो स्टफ जो आसा तेका दिला तेच्या मांवन, म्हणल्यार तें भायर साकून येता आसतना घेवन येयल्लें सगलें ताका आनी तेणें म्हाका सांगलें ताका दी म्हूण. सो आतां तें पॅकींग करपाचें ऑर्डर म्हाका सांगला तेणें. सो तेणें सगलें आपलेलें घेवन दवरलेलें ताका. आजून तें व्हडलें जावचें आहा जाल्यार तेणें सगलें पयलीं घेवन दवरलां. सो सोड हें तेणें अर्दान सगलें सामान भायर साकून हाडलेलें, बॅग बीन आनी फक्त हो एक ड्रेस तेणें ताका हांगा घेतलेलो वचचे पयलीं. सो आतां हें सगलें पॅक करया कित्याक ताणें म्हाका सांगलां हें पॅक कर गिफ्ट आनी ताका दी आनी म्हाका एक विडियो काडून धाड म्हणून तेजो कितें म्हणटा तें. सो हें पॅक करून सगलें ताका दिवपा जाय. बिफोर बाय स्कुलाच्यान येवचे पयलीं म्हाका हें फिनीश करपा जाय कित्याक मागीर तेगे बड्डेची तयारी बी करपा जाय ताका लागून. सो आतां पळोवया कितें करता तें येवन. सगळें हुस्तीतलें, चड व्हडलें पॅकींग करुना, बेश्टें वयल्या वयर केलां कित्याक ताका उक्तें करपाक बऱ्या पडटलें म्हणून. इवन हें ड्रेसाच्या बॉक्साकूच वयल्यान हांवें हें टेप स्टेपलर मारून घेतलें सो बेगीन जातलें म्हणून. आनी इतलेंच न्ही, आतां हें पॅकींग जालें तेजे उपरांत तेगेलें इल्लेशें डेकोरेशन करपा जाय, ओपनींग करता थंय. सो हांवें हो एक नंबर 3 हाडलेलो तेगेलो, तो एक लायलो. हे घातले मॅट आमचें ग्रास आनी गोल्डन पानां लायलीं आनी केलें बाकी सगलें. मागीर बेगीन हें दवरलें गिफ्ट्स दवरले. सो ते येवचे पयलीं बेगीन दवरून घेतले आनी जालें, एकदांचें काम काबार जालें. आतां पळोवया ते येतकीर कितें करता तें. तर मेळ्या मागीर, बाय.